बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमुगच्या इष्टनो तुमक समेस्तांक नमस्कार. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतरच्या नियाळाक स्वागत. आज सप्टेंबर महिन्याची 7 तारीख, सध्याकाळच्या 23व्या हप्त्याचो मंगळार. आज आम्ही भगवंत फ्रेडरिक आंतोन ओझनाम हाचो उडास आमी काडटा. एप्रिलाच्या 20 आणि 3 तारखेर 1813 इसवेंत इटलींत जल्मलो तो सप्टेंबराच्या 8 तारखेर 1853 इसवेंत फ्रांसांत अंतरता. भोव न्हू भणीनो, आमचो नियाळ आमी पयल्या वाचपाचेर मुखारून व्हरता. संपावलून कोलोत्सेगरांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप. अध्याय 2 वळी 6 पर्यंत. बाबा भयणीनो, क्रिस्ता जेजूक तुम्ही सोमी म्हूण स्वीकार केला देखून ताचे सुवें जियोंक फुडें सरा. तुमकां शिकयलां त्या प्रमाणे तुमचे जिणेची पाळां ताचेर रोंबोवन दवरा. तुमचें जिवीत ताचेर बांदून हाडा. भावार्थांत थीर रावा आनी देवाक सदांच दिनवाशी जाया. लौकीक संप्रदायाप्रमाणे मांडून हाडलेले शिकवणेन आनी पोकळ तत्वशास्त्रान कोणेय तुमकां बुलयन अशें सत्राय करा. हें सगळें पृथ्वीच्या मूळ तत्वांतावन उपजता शिवाय क्रिस्तातावन आरंभ घेना. कित्याक ताचे थंय मात्र सगळी दैवीक संपूर्णता साक्षात्तरान बिडार करता. ताचेच उदेशी जिविताचे संपूर्णतायेक तुम्ही पावल्यात. तोच सर्व अधिकाराचे आनी पदवेचे मस्तक क्रिस्तातय तुमकां सुन्नत केल्या. पूण ती मनशाच्या हातांनी केल्ली सुन्नत न्ही. बगार, तुमची पातकी कूड तुमचे तावन कातरून उडयल्या ती क्रिस्ताची सुन्नत. पवित्र स्नानावरवीं क्रिस्त सांगता तुमकां निकेपिल्यान मात्र न्ही, ताचे सोवें तुमकां जिवंती उठयल्या. कित्याक क्रिस्ताक मरणांतलो जिवंत उठयल्ल्या देवाचेर तुमी दवरलेल्या विश्वासा वरवीं तुमचे थंय हें सगळें घडलां. एका काळार तुमच्या अपराधांक लागून तुमी मेल्ल्यात आनी सुन्नत करूंक नातलेले कुडीन जियोवन आसल्यात. तरी देवान तुमकां नव्या जिवितान भरली. सर्व आमचे अपराध ताणें आमकां बक्षिल्यात. कायद्यासरी आमचे विरोध आसलेल्या अपराधांचे लेखपाक ताणें पुसून काडलें आनी तें कुर्सार किळावन नास केलें. अधिकारींक आनी पदवेंक ताणें पाडाव केलें आनी आपल्या जैताच्या परगट परिवारांत ताणें तांकां कैदी कशें व्हेलें. देवाचें उतर हें देवाचे वडुपकार. भोव न्हू भणीनो, हेच्या वाचपांत जायते विशय आसात. एक एक वळ घेवन आमी नियाळ करयेत. आनी ह्या दिशेन हांव संपावलून सांगलेल्या ह्या एका उतराचेर तुमचे सांगता नियाळ करूंक प्रयत्न करता. तो म्हणालो वाचपाच्या सुरवेर, भावार्थांत थीर रावा. देवाक सदांच दिनवाशी जाया. उपरांत
लौकिक संप्रदायाप्रमाणे मांडून हाडलेले शिकवणेन आणि पोकळ तत्वशास्त्रान कोणेय तुमकां बुलयन अशें सत्राय करा. उडास्तोरा लौकिक संप्रदायाप्रमाणे मांडून हाडलेले शिकवणेन आणि पोकळ तत्वशास्त्रान कोणेय तुमकां बुलयन अशें सत्राय करा. आता जर सांपावलून हे उतर सांगचे जाल्यार कोलोत्सेच्या लोकांक कोणेंकी बुलयल्लें, कोणेंगी जेजू क्रिस्ताच्या शिकवणे विरोध तांचीच शिकवण दिल्ली आणि कोलोत्सो आतां लोक तांचे फाटल्यान गेल्लो. नंतर सांपावलू हे उतर हांगासर सांगनातलो. रुल्स रेग्युलेशन्स कायदे काडून केदाळा येतात. केदाळा लोक जे कितें पाळी जे आसा तें पाळना. कोरोनाच्या वेळार मास्क घालना जाल्यार फायन आसा. पोलीस धरतात आनी फायन घालतात. बेंगलोरांत ₹250. फर्स्ट 1000 आसले, उपरांत 250 केले. आता हर एकलो मास्क घालता जाल्यार थंयसर रूल येना. थोडे मास्क घालनान देखून ती रूल आयल्या. तशेंच हेर रुली रेग्रो. आता सांपावलून पोकळ तत्वशास्त्रांक संपडन अशें तुमी सत्राय करा म्हणून सांगचे जाल्यार कोलोत्सेचो लोक जेजून शिकयल्ल्या वांजेला भायर थोड्या तत्वशास्त्रांक बोलुल्लो. तर कोणे तांची वाट चुकयली? पाऊलच्या शिसांनी कोलोत्सेच्या लोकांक सुवार्ता परगट केली. जेजूच्या मरणा आणि जिवंतपणा मुखांतर आम्ही साल्वासांव जोडतांव म्हणून ते शिकले. पूण आता ताचे मध्ये कोणीकी तांकां उलटीच शिकवण दिल्या. आणि सांपावलू या उलटे शिकवणेक वा तत्वशास्त्राक तो म्हणटा पोकळ तत्वशास्त्र म्हणून. पोकळ तातूंत भितर कांय ना. कुरकुरे पॅकेट काडल्यार आमी अर्धे कुरकुरेक मोल दिवचें पडटा, अर्धे तातूंत आसच्या वाऱ्याक. नेगी अर्धी पॅकेट कुरकुरे, अर्धी पॅकेट वारें, पोकळ तातूंत गॅस मात्र. तशें हांगा सांपावलो ह्या तत्वशास्त्राक म्हणटा पोकळ म्हणून, एम्प्टी. आणि ही पोकळ तत्वशास्त्र जाल्यार ताका एक विशेष लक्षण आसा. कितें? ती हेरांक बुलयता, सेडक्टिव्ह. बुलचें कळ्ळें मो? एक सोलो एका सोबीत चलयेक पळयत जाल्यार तो बुलता. तशेंच चली एका सोबीत चल्याक पळयतना बुलता. तशें हांगा सांपावलो म्हणटा ती तत्वशास्त्र पोकळ भायल्यान सोबीत दिसता जावंक पुरो, पूण भितरल्यान तातूंत कांय ना. आनी अशें सोबीत दिसता देखून ती बुलयता. आनी असले ट्रिक वापरून हे तत्वशास्त्री, हे सूख शिकोवणदार लोकांक तांचे फाटल्यान ओडताले आनी कोलोत्सेचो लोक तांच्या फाटल्यान गेल्लो. तुम्ही चिंतात हे कोलोत्सेकरांच्या गावांत मात्र घडले म्हणून, वा सांपावलाच्या काळार मात्र घडले म्हणून? ना. हर एका वेळार हर एका जाग्यांनी असले तत्वशास्त्री आमकां मेळटात.
असली सूख शिकोवणो आमकां मेळटा. आनी कितें जाता की म्हळ्यार लोक बेगीनच तसल्या शिकोवणे फाटल्यान धांवता आनी क्रिस्ताक नेगारता. आतांच्या काळार जाल्यार क्रिस्तवांमदीं काथोलिकांमदीं असले पोकोळ आनी बुलोवचे तसले शिकोवणदार तत्वशास्त्री आसात. एक पोटी म्हाका एकल्यान अशें म्हणलें आसा. ताका कोणेंगी म्हळें की तुज्या जिवितांत मस्त कश्ट आसात, त्या देखून तुवें असले एका ब्रदरा सरशी वचचें म्हूण. आनी तो मनीस पाती येवन त्या ब्रदरा सरशी गेलो. आनी थंय गेल्ल्या वेळार तो ब्रदर हाका म्हणटा की तुवें असले एका देवळाक वचून थंयसर नागदोश परिहार करचें म्हूण. तुका नागदोश आसा, त्या देखून तुवें असल्या एका देवळाक वचून पयलें तो नागदोश परिहार करचें आनी उपरांत असल्या एका जाग्याक वचून तुवें कुंसार जायचें म्हूण. हो एक खरो ब्रदर गी वा हांगासर पावलून सांगचे तसलो पोकोळ आनी बुलोवचे तसलो ब्रदर. तुम्ही निर्धार करा. आता हांवें म्हळें आमचे मदें जायते पोकोळ शिकोवणदार आसात आनी जायते फावटी ही तांच्या सुडाळ उतरां वरवीं आनी गोडश्या उतरां वरवीं आमची वाट चुकयतात. आमची वाट चुकयतात. जावं पुरो आमच्याच कामाच्या जाग्यार, जावं पुरो कोणगी आमच्या घरा येता, वा कोणगी आमकां वाटेर भेटता, अशें विविध जाग्यांनी बरें गोडशीं उतरां उलोवन आमची वाट चुकयतात. आतां असल्या संदर्भार आमी कितें करचें? तुमच्या जिवितांतय असली घडितां घडल्यान जावंक पुरो. सो कितें करचें आमी? आतां सडावत जावन आमचें रिएक्शन कितें म्हळ्यार आमी तांचेर रागार जावचें न्ही. जायते फावटी आमच्या घरांनी ह्या थोड्या पंगडाक सर्वल्ले मनीस येतात आनी त्या उपरांत तुमी मोरयेक आराधन करतात, तुमी सांतांक आराधन करतात, तुमी मुर्ती पुजा करतात म्हूण आमच्या लागीं तांणी वाद मांडचो आसा. आतां असल्या संदर्भार सडावत जावन आमकां आमचें फर्स्ट रिएक्शन कितें म्हळ्यार आमी रागार जावचें न्ही. त्या उपरांत कितें करता आमी? ते लेफ्ट रायट बायबल कोट करतना आमकांय थोडी बायबलाची उतरां कळीत आसात आनी ते आमी कोट करतात. त्या उपरांत कांय इगर्जमतेची शिकोवण आसा जाल्यार ते आमी सांगता. पूण इतलें सांगचे मुखांतर आमकां कांय जैत मेळटा? तो मनीस आमच्याकी हुशार, तो मागीरय बायबलाची उतरां कोट करता आनी आखरेक आमचो वाद ताचे मुखार रावना. आमी कितें सांगता ताका तो आनी 4 उतरां सांगून वाद मांडून आमकां तो सोलवयता. वैगी असलो अनुभव तुमकां जाला गी? आतां त्या मनशा लागीं आमी डायरेक्ट जावन वाद मांडच्या की वाद मांडी नजो म्हणून हांवें सांगचें न्ही, वा आमकां आमच्या भावार्थाच्या संगती विशयंत जाणवाय ना म्हणून हांवें सांगचेंय न्ही. पूण त्या मनशा लागीं तक्षेन वाद मांडच्या की आमी इल्लो वेळ ताणें सांगचें आयकल्यार कितें जाता? आमकां राग येता वय, आमकां रिएक्ट करया म्हणून मन जाता वय, पूण त्या बदलाक
चिंत्या आमी इल्लो वेळ ताका आयकल्यार कितें जायत. त्या उपरांत सवकासायेन सुस्निकायेन ताका थोडी सवालां विचारल्यार कितें जायत. चिंत्या तो मनीस म्हणटा तुमी मुर्ती पुजा करतात, बायबलांत देवान मुर्ती पुजा करूं नजो म्हणा. आता चिंत्या आमी ताणें सांगचें आयकलें, सुस्निकायेन आयकलें. त्या उपरांत आमी ताका अशें विचारयेत, ओके मुर्ती पुजा करूं नजो म्हणटाय तूं, पूण असलें एक निर्धार वा असल्या एका कन्क्लुजनाक, असल्या एका चिंतपाक तूं कशें पावलोय. आनी तूं अशें पात्यताय जाल्यार ताका कारण कितें. आतां तेन्ना कितें जाता, थंयसर संभाशण सुरू जाता. आता पयलींच्या दृश्टांतान हांवें सांगतना थंयसर संभाशण ना, बघा थंयसर कन्फ्रंटेशन, संघर्ष. तो एक सांगता हांव आनी एक सांगता अशें म्हणटना दोगी आयकूंक तयार नात आनी ताचे वरवीं कितें जाता की म्हळ्यार थंयसर संघर्श जाता आनी थंयसर गालाटो जाता. पूण ताचे बदलाक आमी सोंसणीक जावन आयकून ताचे उपरांत उलोवंक सुरू केल्यार थंयसर संभाशण सुरू जाता. हांव आनी म्हजो इश्ट उलयत आसतना ताका संभाशण म्हणटा, संघर्श म्हणून हांव न्ही गे. सो हांगासर आतां आमी आयकून उलोवंक सुरू केल्ल्या वेळार थंयसर संभाशण सुरू जाता. आतां खंयच्याय एका संभाशणांत कितें आसूंक जाय म्हळ्यार थंयसर प्रामाणीकपण आसूंक जाय, सिन्सिरिटी. म्हळ्यार जे कितें हांव उलयतां त्या उतरांत हांव प्रामाणीक आसूंक जाय. हांवें फटी मारची न्ही, हांवें मोस करचो न्ही. जावं ते कुटुंबांत जावं ते इश्ट मंत्रा मदें केन्ना आमी संभाशणांत आसां तेन्ना दोगांनी प्रामाणीक आसूंक जाय, सत उलोवंक जाय. तशेंच दुसऱ्यान थंयसर खलतेपण आसूंक जाय. जे कितें एकलो सांगता तें ओप्पून घेवचें तसलें खलतेपण आसूंक जाय. तिसऱ्यान थंयसर दयाळाय आसूंक जाय, कायंडनेस. म्हळ्यार जे कितें एकलो सांगता तेन्ना हांवें रागार जायनासतना तो एकलो मनीस ताचे लागीं कितें सांगूंक आसा म्हणचे चिंता म्हजें थंय आसूंक जाय. आनी केन्ना आमचें तें प्रामाणीकपण आसा, खलतेपण आसा, दयाळाय आसा, तेन्ना थंयसर विश्वास उबो जाता, ट्रस्ट, विश्वास उबो जाता. आनी केन्ना विश्वास आसा तेन्ना मनशा मदें संको उबो जाता. ब्रिज बिल्डर संको आसा जाल्ल्या वेळार कितें जाता, आमी त्या मनशाक रेस्पेक्ट दिता आनी त्या मुखांतर आमी रेस्पेक्ट घेता. तो मनीसय आमकां रेस्पेक्ट दिवंक शकता. त्या देखून मुखार भोवन निबडिनो कोणीय मनीस तुमचे लागीं पोकळ तत्वशास्त्र घेवन आयलो जाल्यार वा तुमकां ताच्या शिकवणे मुखांतर आपणा थंय ओडूंक प्रयत्न करता जाल्यार हे टेक्नीक आमी वापरूंक जाय. ताका बसूंक सांगून फर्स्ट ताणें सांगलें आयकुचें. त्या उपरांत जर तो तशें उलयता जाल्यार ताका कारण कितें म्हणून आनी उपरांत आमी थोडीं सवालां घालचीं. सो सवालां घाल्ल्या वेळार कितें जाता की म्हळ्यार त्या मनशाक एक चिंतूंक अवकाश मेळटा. आतां तो येदोळ म्हणसर गिळीपाय पाटा केल्ले बरी तो आपणे मोतींत आसलें तुमचे लागीं वोंगता जावंक पुरो. पूण आतां तुमी ताका सवाल करचे मुखांतर तो मनीस चिंतूंक पडटा. आतां चिंतूंक पडल्या मुखांतर कितें जाता की म्हळ्यार थंयसर ताच्या काळजांतलें भायर येता, ताच्या मोतींतलें भायर येता. आनी तेन्ना तो मनीस तुमकां आयकूंक, तुमचे लागीं विश्वास व्यक्त करूंक आनी तुमी सांगच्यान कितें सत आसा म्हणून पातयेवंक
मुखार सरता तेन्ना कितें जाता ताचेंय काळीज उक्तें जाता. आनी अशें मोगाळ भोवन निबडिनो इश्टगात तुमचे मदें स्थापन जाल्ल्या वेळार तो आतां तुमचे तावन आयकूंक आयतो आसूंकी पुरो. येदोळ म्हणसर तो तुमी सांगलें आयकूंक तयार नातलो ताचेंच उलयतालो आनी ताणें सांगलेंच तुमी पात्यजे म्हूण तो चिंततालो. पूण आतां तुमच्या ह्या वर्तना वरवीं तुमचे तावनी कितेंगी शिकोवंक आसा म्हणच्या त्या एका उक्त्या मनाक तो येवन पावता. आनी मोगाळ भोवन निबडिनो हें सकड एका दिसान जावचें काम न्ही. आनी अशें आसतना आमी कितें करूंक जाय त्या मनशा पासत मागोवंक जाय. त्या मनशा पासत मागोवंक जाय. रागार जावचें न्ही ताचे पासत मागोवंक जाय. आनी त्या मनशाचें काळीज मन उक्तें जावचे खातीर आमी देवा लागीं मागचें. तोय कोणाच्या की सूख शिकोवणेक सांपडला आनी आतां ती सूख शिकोवनूच देवाचें उतर म्हूण तो पातयेता. आनी मात्र न्ही ताच्या शिकोवणेक हेरांनी मान दिजे म्हणून तो हेरांक प्रसार करीत वेते आसा. आनी अशें एक कुर्डो मनीस आनी एका कुर्ड्याक वाट दाखयल्ली बरी जाता. त्या देखून ताच्या मोतीक उजवाड मेळचे पासत ताच्या जिविताक एक खरी दिशा मेळचे खातीर आमी त्या मनशा खातीर मागोवंक जाय. भोवन निबडिनो सांपावलून डिरेक्ट जावन ह्या कोलोत्से घरांक सुवार्ता परगट केल्ली न्ही. हांवें तुमकां हाच्या पयलीं सांगलां हें. ताच्या शिसांनी येवन कोलोत्सेंत सुवार्ता परगट केल्ली. तशें म्हणटना ह्या कोलोत्से घरा विशयींत सांपावलो कित्याक पडोवन वचोजे. ती सूख शिकोवणे फाटल्यान वचून नाजाल्यार काटान पडोनी ताका कितें जालां. ना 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 सांपावलूक ह्या कोलोत्से घरांत मोग आसा, हुस्को आसा, काळजी आसा. तांणी बरें जायजे, तांणी वाडजे, तांणी क्रिस्तांतय बळवून जायजे म्हूण ताका आशा आसा. त्या देखून तो तांकां हें पत्र बरयता पळया. आनी हे पत्रा मुखांतर तो तांकां शिकोवन दिता. त्या देखून आमच्या संभाशणांत मोग गरजेचो, काळजी गरजेची. कोण जाणा मोगाळ भोवन निबडिनो आज तुमी त्या मनशा लागीं उलयल्लें एक उतर वा तुमी ताका दाखयल्ली बरी करणी ताचें काळीज बदलूंक सकत, ताची मोत बदलूंक सकत. आनी अशें तो सवकास देवा थंय येवंक सकत. कितें म्हळ्यार एक बी वंपल्लें तें खंडीत जावन फळ दिवंक शकता. तें फळ निर्फळ जायना, ती बी निर्फळ जायना, बगार यथेश्ट फळ दिवंक शकता. आज न्ही फाल्यां, फाल्यां न्ही परवां खंडीत जावन फळ दितलेंच. असल्या भरवशान एका व्यक्तीचें मन जिखोवंक ताका क्रिस्त थंय हाडूंक आमी प्रयत्न करया. आयिल्ल्या दिसूच ताका गाडये हेठून धांवडायलें जाल्यार त्या मनशाक आमी क्रिस्ता थंय जिखोवंक जायना. सोंसणीकाय, खलतेपण, दयाळाय, विश्वास गरजेचो. भोवन निबडिनो आयच्या कीर्तनांत कीर्तन 145 145 देव ककुळदार, देव प्रितीमोगान भरलेलो, तो कनवळायेन भरलेलो म्हणून कीर्तनगार आमकां जागयता. जर देव काकुळतिवंत मोगान भरलेलो, कनवळायेन भरलेलो जाल्यार
आमी कितें करूंक जाय? ताका अर्गां दिवंक जाय, ताका दिन वसूंक जाय, ताची स्तुती गावंक जाय. तर आता या कीर्तनकारा सांगाता मेळोन देवाची स्तुती आमी गावया. श्लोक सोमेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो. सोमेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो. हांव तुका महिमा दितां देवा म्हज्या राया. सदां काळ तुजें नांव हांव वाखणटां. दिसान दीस तुका हांव दिनवासतां आनी सस्नाक तुज्या नांवाची स्तुती करतां. सोमेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो. सुमी दयाळ आनी काकुळदार, सुस्निकायेन आनी प्रिती मोगान भरलेलो. सोमेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो. सगळे आपले रसनेतें कनवाळायेन भरलेलो. सोमेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो. सर्वेस्परा, तुवें रचलां तें सगळें तुजी स्तुती गातले. तुजे भक्त तुका दिनवासतले. तुजे राजवटकायेची महिमा वाखणतले आनी तुजी व्हड कृत्यां ते नावाडतले. सोमेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. मोंती सायबिणीच्या नोवेनाचे मागणे. ये बाळोक मोरये, सर्वेस्परा देवान तुका जेजूची आवय जावन विंचून काडली आनी सबार देण्यांनी तुका नेटयली. या खातीर आमी तुजे सांगता संतोष पावतां आनी देवा बापाक अर्गां दितां. तुज्या जल्मा वरवीं तुज्या कुटुंबांक तुवें संतोष हाडलय. तुज्या जिणयेन सडवंदराची आवय जावन मनशा कुळाक तुवें व्हड उपकार केलोय. आमची सडवण जावन तुवें सहकार दिलोय. या खातीर आमी तुजो उपकार बावुरतां. हांव सोम्यांची चरण दासी म्हूण प्रसारून देवा मुखार संपूर्ण खालती जालय आनी देवाच्या कुशेक तुज्या जिणयेन पयलो जागो दिलोय. त्यागाची आनी कश्टांची तुजी जिणी आमकां प्रेरण दिता. देवान तुका क्रिस्तांव कुटुंबाची आवय जावन नेमल्या आसता आमच्या कुटुंबाचे तुजी दाराळ आशिर्वादा मागून दी. आमच्या कुटुंबान मोग, एकवट आनी एकामेकाची सेवा करूंक आमकां प्रेरण दी. कुटुंबान संतोषाक कारण जावचे व्यक्ती आमकां कर. ये मरये, तुजे बरी खालती जावंक आमकां शिकय. देवाच्या उतराक पाळो दिवन त्या प्रमाणे आमची जिणी मांडून हाडूंक आमकां आदार दी. सर आमच्या कश्टान, दुखान, विघ्नांत आनी अनवरान आमकां तूं पाव. आमच्या जिवनाक गरज पडचें सर्व तुज्या पुता लागीं मागून दी. ये बाळक मरये, तुका मान करूंक व्हडा संतोषान आमी फुलां हाडून आयल्या. आतां ती आमी तुका भेटयतां. ही ल्हान काणी तुका मानवून दी म्हूण मागतां. कशी ही फुलां तांची सोबाय आनी तांचो परमळ आपल्या बोवारी प्रसार करतात गी, तशें आमच्या बऱ्या उतरांचो, करण्यांचो आनी बऱ्या जिणयेचो परमळ आमचे बोवारी प्रसार जायचो कर म्हूण मागतां. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद केलो. आमेन. आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचेर आमी देवाचे आशीर्वादा मागता, तांचो आमी उडास काडटा. प्रत्येक जावन लेरिसा ओलिवेरा, विजयनगर, बेंगलोर तावन. इंग्लिश नियाळ तुम्ही ऐकल्यार थंय हर एका दिसा मोठवेन सांताची जिणी आसा आनी ती सांताची जिणी आमकां प्रस्तुत करची जावन आसा ह्या लेरिसा ओलिवेरान.
तशेंच जेसन डिसोजा कंजूर मार्ग मुंबई, अनुषा डिसोजा वालेन्शिया मंगळूर आणि रॉबर्ट पिरेरा कटपाडितांव हांकां जल्म दिसाचे शुभाशय आमी पाठयतांव. देवाच्या आशिर्वादान तांचेर आमी मागतांव. त्या सांगता मायरोन आणि मेलिसा फर्नांडीस ऑस्ट्रेलियातावन काजराचो दीस संभ्रमतात. कंग्रॅच्युलेशन्स आणि हॅपी वेडिंग एनिव्हर्सरी तुमकां. त्या सांगता देवदीन रेमेदिया आणि जॉन मस्कुरेनस दायसर मुंबयतावन देवदीन जाल्ल्या हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फोव करूं म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. तुमकां सुमेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस हांव मागतां. हांव फादर स्टीवन पिरेरा, कर्मेलीत याजक. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.